रेडी केल्ले हांवें. सो टंब फुगलेले आहा पळया. आतां एक तुमकां मोडून दाखयता हांव. पळया. सो वन्स. हाय फ्रेंड्स, गुड इवनिंग. कशी आहात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली. आमी बी बरी आसा. सो आयज न्हू बन्स करतले म्हणून चिंतलेले हांवें. केळी हाडलेली आनी गांवठी. सो गांवठी केळ्यांचे बरें जाता. पिकला केळी. पिकला म्हणजे ती काय खबर ना कशी कितें हरवी दिसता, पण पिकलेली आहा ती. तेजे म्हटलें पिड्ड्यार जावच्या पेक्षा ती बन्स केल्ले चड बरें न्हू, त्या खातीर बन्स करता. तुमच्या वांगडा रेसिपी म्हटल्यार शेअर करूया. आनी पयलीं हांवें घातलेली आसा ब्लॉग, तो तुमी पळोवंक शकता. जाल्यार नाल्यार आयज हांव परत करता, कित्याक तो 2 वर्सां पयलींचो व्हिडिओ आसतलो. सो आयज नवीन व्हिडिओ करता बन्साचो, जाल्यार तुमच्या वांगडा म्हटल्यार शेअर करूया. सो टायम जाला 8:30. आतां म्हटलें करूया. सो दाखयता तुमकां कशी कितें करता ते बन्स. सो ही पळय हांगासर केळी आहा, ही चड पिकत येयला, एक मातशी दाग पडलेले आहा. सो ती पिड्ड्यार ना, बरी आहा ती केळी, पण भायरसून मातशी साल तेंची ब्लॅक जाला. सो तेज्या खातीर ती पयली हांव सोलून घेता. आनी ही तुमी न्हू वांटूनय करूं शकता, म्हणजे मिक्सराक घालून, आनी अशी मॅशूय करूं शकता. सो पयलीं हांव पळयता मातशी मिक्सराक फिरयता ती, आनी पळयता कशें कितें जाता तें. दाखयता सगळो व्हिडिओ शेअर करता तुमच्या वांगडा. सामान कांयच काडूंक ना अजून. पयलीं म्हटल्यार केळी हे करून घेतले आनी मागीर सामान दाखयतलें तुमकां. सो ही पयली केळी घेतला. सो चला तर व्हिडिओ स्कीप करिनासतना पळयत राहा. आनी हांगासर दुधाचें पॅकेट आहा अर्दें दवरलां. दूद लागलें जाल्यार तेज्या खातीर. केळी आहली, केळ्यांचो अर्दो शेक करून दवरला फ्रिजान दवरला. पिड्ड्यार करून उडोवच्या पेक्षा शेक केल्लो चड बरो म्हणून शेक करून दवरला. ते अर्दें दूद घातला भितर आनी अर्दें. हे केळ्यांचो पातळ जाता. ते वेचची केळी बी हाडीत जाल्यार 1 पिशवी लागतली आहली म्हाका 4 केळ्यां. चला तर मातशें ओपन मेळटा तुमकां. वांटून घेता. आनी फ्रेंड्स हे पळया, हांगासर हांवें 1 वाटी गोड घेतला. हे मिक्सराक लावन केळी घेतला. हांगासर थोडे जिरे आसा. बेकिंग सोडा घेतला. थोडे मीठ आहा. आनी हे सगळें न्हू मिक्स करपाचें. आनी मागीर जितलो मैदो वयता पळय भितर तितको घालपाचो मैदो. सो आतां हितून गोड आनी केळीचे हें केला पळय ते मिक्स करून घेता. एक गोड घालता भितर. पळयता गोड कितले लागतले ते. सो हितून आतां हांवें मीठ थोडें घातलां आनी बेकिंग सोडा दाखयल्लो पळय तो घातला. आतां भितर घालता कलर. येल्लो कलर आहा म्हाजे कडेन, तो घालता. सो हे पळय आतां हांगासर हांवें पीठ मळून घेतला. भितर केळी आनी गोड घेतलेले पळय, मिक्स करून घेतलेले पळय, तितून जितकें पीठ वयता तितकें हांवें घेतला. अंदाजे हांवें हांगा 2.5 वाटी पीठ लागलेलें आसा म्हाका. हांगा 2.5 थंय 3 इतलेशें उरलाय पळय, 3 वाटी इतले. सो 3 वाटीच म्हणू शकता तुमी. 3 वाटी घातला तरी आनी वयताले घालूं शकतात तुमी, तुमचे कडेन कशें कितें जाता तें. सो हे पळया अशें करून हे आतां रातभर दवरपाचें आनी सकाळीं उठोन मागीर तेचे पुरयो करपाच्यो आनी सोडपाचे तेलान. सो दूद बी कांय घालूंक ना. आनी तुमकां जाय जाल्यार धंय घालूं शकता तुमी. हांवें घालूंक ना धंय, कित्याक म्हाका तितकें आवडना धंय, म्हणून हांवें घालूंक ना. आनी धंय नासलें बी घरा. सो त्या खातीर हांवें धंय घालूंक ना. आमची मां अशीच करताली. सो माचेत पळोवन हांव शिकला. चला तर फाल्यां दाखयता तुमकां.
मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशी आहात तुम्ही? आम्ही बी बरी आहात. सो आता 8 जागणार. सो त्याच्या खातीर न्हू काल तुमकां दाखयल्ले न्ही हांवें की हांवें पीठ मळून दवरला ते हेचे बन्साचे. सो आतां हांव तेजे लाटून घेता पुरयो दाखयता तुमकां. बी पळया हांगासर हांवें मळून घेतला पीठ. रातभर दवरून सकाळी मळून घेवपाक जाय आसता मातशें तें. सो मळून घेतला. आतां तेजी ल्हान ल्हान गुळयो करून पुरयो लाटून घेता. आतां हांवें हांगासर लाटून गुळी करून घेतला. सो आतां हें लाटून घेवया. हेका तुमी न्हू तांदळाचें पिठूय लावं शकता नाजाल्यार मैदो बी लावं शकता. सो पळयता हांव कितें लावपाचें आतां. मैदो लायन पळयता कशें कितें जाता तें. आनी अशें चिटकून दवरूं नाका. चिटक एक कुशीक दवरूं नाका. मातशें पयस दवरा कित्याक सांग नाजाल्यार तें सगळें एकमेकाक चिटकता म्हणून. सो हें उरलां तें पीठ पळयता कितलें जाता कितें तें आनी दाखयता तुमकां मागीर लाटल्या उपरांत. सो फ्रेंड्स हे पळय हांवें हांगासर सगळे म्हणजे थोडे लाटून घेतलेले आहा. आनी अशें तुमी म्हणटली की ही शेप अशी कितें जाला. सो बन्साची शेप अशीच जाता, गोल अशी जायना कित्याक मैदो न्हू तो त्या खातीर. तुमी जाय जाल्यार गोलूय करूं शकता पण ती गोल जायना एक्झॅक्टली. सो त्या खातीर अशें दिसता तें. आनी हांवें सायडीक तेलूय तापत दवरलेलें. सो तेलूय तापलां आतां सोडटा भितर एक करून. सो आनी हे पयलीं थोडे भाजून घेता. सगळें लाटूंक ना वांगडाच कित्याक नाजाल्यार ते एकमेकाक दसतले. त्या खातीर हांवें सगळें भाजून घेवंक ना वांगडा. थोडे भाजून घेतले. सॉरी लाटून घेवंक ना आजून. सो थोडे लाटतले आनी भाजतले. त्या खातीर थोडे पीठ उरलेले ते बी फ्रिजान काडून दवरले हांवें. आनी मागीर उरलेले पळय ते थोडेच केला, चड करूंक ना कित्याक हो बेगीन गेल्लो न्हू कामाक आयज त्या खातीर. सो भाजून जाल्या उपरांत दाखयता तुमकां. सो हे पळया भाजता हांगासर बरें टंब फुगता सारकें. रातभर अशें फुगत दवरलेलें बरें फुगता तें आनी मागीर बरें दिसता पळोवपाकूय. फ्रेंड्स हे पळया हांगासर आतां हे टंब फुगलेले आहा बन्स केल्ले ते. सो हे पळया एक तुमकां मोडूनय दाखयता कसो कितें जाला तो. सो हो पळया कशें खुसखुशीत जाला, बरें जाल्लें सारकें. त्या खातीर एक मोडूनय दाखयला तुमकां हांवें. सो कशें दिसली तुमकां रेसिपी? आवडली जाल्यार कमेंट करून सांगात म्हाका. फ्रेंड्स तुमकां एक खावन दाखयता कसो जाला तो. परफेक्ट जाला. गोड बी सारखं परफेक्ट जाला. मीठ बी सारखं पडला आनी अशें पडले का सॉफ्ट लागता. एन्जॉय करता तुमचे बन्स. पाय दुखले. इतलं घाम येयलो, गरमी जाता पळय. खूप गरमी जाता. गरमी भरपूर जाता. पावस मातसो पडून वयता म्हटली अशी. रातचो पडलेलो, राती पडलेलो दिसता. दडक घेवन गेल्ली दिसता. सो चला तर बन्साची रेसिपी कशी आसली कमेंट करून सांगा. आवडल्या जाल्यार चॅनलाक सबस्क्राईब करा, लाईक करा आणि शेअर करा. सो दिया उठूंक ना अजून, ते नाल्यातले आहले. आता कामाक वचूंक जाय म्हाका. सो तेज्या खातीर सगळें काम आहा करपाचें. 8:30 जायत येयली. सो चला तर बाय बाय फ्रेंड्स.